दोन गाडी घराचे फोटो मारतात आणि व्हिडिओ काढूंक लागले ते हांवें पळोवंक ना म्हाज्या भावान पळयले आनी हांव उठलें आनी म्हापसा गेले गाड्यातले म्हणून म्हापसा गेले आनी तेणें दिसता मदीं तांकां फोटो घेवन हाडटा म्हणून विचारले बाबा तुमी कित्याक येयल्यात कितें करतात ते म्हटल्यार खंय आमी हांगा घर मोडूंक येयल्या आमकां कलंगूटसून धाडले ते खंयचें घर म्हटल्यार बोटां दाखोवंक लागल्या खंय अशें मागीर हांव येयलें हेणी घोवन म्हटलें दिसता तुमचे कडेन कितें प्रूफ आहा कितें हाडल्यात तो म्हणटा म्हणून गेले खंय ते गेले मागीर 11:30 सुमार हांव येयले घरा कडेन म्हाका सांगूंक लागलो आपणें हांगा विचारलें तेंचे कडेन पेपर बी कांय नासलें ते गेले म्हणून आनी हांव भितर गेला मात तितल्यान पोटे येयल्यान गेट धाडूंक लागलो तो आनीक म्हणून एकलो फोंडासून मेन तो तेणी हांगल्या बाकीच्या बाउन्सरांक बी लागीं गेल्ले तो फोंडासून येयल्लो तेणी आनी अंजुनचो एकलो आसलो काळोच आसलो मोठो हांवूय वळखाना ते दोगूय येवन गेट धाडूंक लागले आनी तुमी गेटी तो हात कित्याक घातल्यात म्हटलें आमी मोडूंक येयले आमकां म्हटलें कोण तूं म्हाका तुमी कोण रावता म्हटलें म्हाजी फॅमिली आरे हांव घरान आहा तुका म्हाजें घर न्हू म्हटलें हांव रावता फॅमिली काकून म्हटलें म्हाजी फॅमिली तुमकां कित्याक जाय सांगली आमी मोडूंक येयल्या आनी कितें हाडला तें दाखय म्हटलें म्हाका नोटीस दाखय मागीर तो म्हाका सांगता तुजे कडेन तुमकां येवंक ना नोटीस आनी आमकां कांय येवंक ना तुमी कितें हाडलात तें दाखय न्हू म्हटलें तूं मोडूंक येयला जाल्यार तो काळो तो दुसरो म्हाका म्हणूंक लागलो तुमकां नोटीस जायी न्हू म्हणूंक लागलो राव तुका दाखयता कितें पळय तें म्हटलें येयले पडटे हांगासर गाडयेन बसले आनी गेले सुद्दां तितल्यान हांवें म्हाज्या भावाजी कडेन एडवोकेटाक कॉल केलो तेंच्यांनी म्हाका सांगलें 100 डायल कर म्हणून हांवें 100 डायल केलो आनी अंजुना हांवें म्हाका कनेक्ट करून दिलो अंजुना हांवें कॉल केलो तेंच्यांनी म्हाका सांगलें अरावंड 12 म्हाका सांगलें यो आनी थंय हें कर बरय म्हणून रिपोर्ट बरय आनी तें ओके हांव चेड्याक सांगलां आनी हांव म्हाज्या ह्या चेडवाक घेतला आनी हांव अंजुना गेला अंजुना पुलीस स्टेशनार पांय दवरला थंय हा म्हाका हेचो कॉल येयलो मागीर तेंच्यांनी हें घर मोडपाक स्टार्ट केलें म्हणून सगळें हाडून घर सांगता राव तेंच्यांनी मोडपाक स्टार्ट केलें म्हणून हें केलें आनी हांव थंय पुलिसांक सांगता सर तेंच्यांनी स्टार्ट केलें खंय मोडपाक चेड्याचो कॉल येयला तो म्हाका सांगता ते पुलीस रावले धाडटा ते जेवंक गेल्यार तांकां आपयता ती गाडी येवनी चलया आमची आनी तसोच त्या मातसो दुसऱ्यांक कोणाक तरी धाड न्हू ना येता गो गाडी येता गो येता 20 मिनटां थंय दवरले त्या म्हणसर हे सगळें मोडले आनी वयर वचपाक सिडी आसली हांगासर ही वो कंपाउंड हे सगळे इतले मोडले तेंच्यांनी आनी तितले म्हाज्या वांगडा 2 जाण पुलीस धाडले तेंच्यांनी येवन ते हेची मोडटाले न्हू तेजी गाडी हेची चावी घेतली आनी हो म्हाका म्हणूंक लागलो आपल्याक म्हणले ते 3 जाण मानाय आसले ते म्हाका झेडीक मारूंक येताले हांगार व्हिडिओ करता म्हणून मोबायल म्हणले काडून घेवपाक येयलो आनी आमकां मारपाक येयले मागीर तांकां पुलिसांक सांगलें तांकां म्हणलें तिगांकू पयलीं व्हर तांकां गाडयेन घातलें आनी ते बाउन्सर पळय आसले न्हू त्या पयलीं तेंच्यांनी बाउन्सरांनी हांगार येयल्ले म्हाज्या चौगा चेडूं आसली एकल्यान म्हाका मारलें धुकलून घातलें आनी तो मोठो तेंच्या वांगडा आसलो तो आडोवपाक येवंक लागलो तेंकां मागीर तेंच्यान ताका सांगलें पुलिशेन या म्हणून सगल्यांक तो म्हणल्यार आमी आमची गाडी घेवन येता पूण पुलीस स्टेशनार पावली आमी कोण पळय अरेस्ट केल्ले ते तिगूच पुलीस स्टेशनार आहा आनी तो मोठो तो बाउन्सर तो म्हाका कितें म्हणून गेला तो आनी ती लेडिसांक हाडूंक ना कोणाक हाडूंक ना कांय ना आमी गेली थंय म्हाका म्हणलो तुका हेका हितून धाडटा हेल्थान म्हाका हेल्थान धाडला म्हाजे चेडूं आनी भावोजी म्हाजो थंय रावला आनी तेजो फ्रेंड आहा म्हाका हाडीसर थंय रावला आनी एडवोकेटान येता म्हटलेलें न्हू वास्कोसून एडवोकेटाक टायम लागलो त्या म्हणसर त्या बाउन्सरान हेका प्रशांत देसाई PI थंय आहा आनी तो ऑपोजीट पार्टी आहा तेच्या वांगडा आसलो तो प्रशांत देसाईक दार उगडून अशें तोंड दाखयलां कितें जालें तेंचें हांव नको आनी तो येयलो भायर तो भायर येयना फुडें म्हाज्या चेडवान वचून ते चेडूं थंय बसता फोन घेता एटेंड करता तेका विचारलें आमी हेच्या अगेन्स्ट कंप्लेन करपाक येयल्या सो तुमी तेका कित्याक परत वचोंक दिलो त्या बाउन्सराक हे सांगता ना तेका दुसऱ्या सायटीर धाडला तो दुसरो सर पळोवन घेतलो म्हणून दुसरो सायड पळोवन घेतलो आनी आमी रावल्या थंय रावल्या म्हणटकूच हेका हांव कॉल करता बाबा थंय रिपोर्टर येतले मातशें डॅडीक सांग सुशेगाद राव म्हणून भियो नाका म्हणून कोणी येयल्या बी म्हणून हेचो फोन लागात ना
कट जाता कित्याक हेंचे दोगांचे फोन घेतल्या, हेंकां भितरसून धमकी दिवन ओडून करून हाडल्या, गाडयेन घातल्या आनी आख्ख्या गोंयांक तांकां भोंवडटा खंय. आनी म्हाका कळ्ळें फोन उखलिना म्हाका डावट गेलो, म्हणून रिपोर्टरांक कॉल केलो, बाबा तुमी घरा कडेन पावल्यात, म्हाजो चेडो आहा, म्हाका उलोवपाक जाय, फोन दी म्हणून ती म्हणूंक लागली हांगा कोणूच ना आनी तुमचें घर मोडटा. सेकंड टायम मोडूंक लागले आनी त्याच दिसा आनी पुलिसांक ना ते पयलीं तुमकां येल्यार तेच्या पयलीं ते अरावंड 4:30 हय 3:34 अशेंच जातले. मेजार हात मारला हांवें त्या संकेत कोकरेच्या टेबलार, कांय जावपाक ना म्हणलें तुमचे कडेन, आनी हात मारला आनी हांव चेडू आनी भावाची गाडयेन बसून हांगा येयल्या, ते हितून मोडपाक आसले तितूनसून तांकां ओडून आमी भायर काडल्या आनी बाउन्सर आमकां पळोवन धांवल्या. अशें हांव रडटा थंय वचून ताका विचारता, अरे म्हाजो चेडो खंय चेड्याक खंय घातल्या तर थंय आहा गाडयेन आहा सकयल येतलो म्हणटा. म्हाका सांगिना, तितल्यान म्हाजो भावाजी आंगार गेलो आनी चेडू आंगार गेले, ते हांगासून पळोवळे जाल्यार म्हाका सांगिना म्हाजो चेडो आनी घोव खंय आहा तो. आनी हांव रडटा हांगासर व्हडल्यान आनी ते पुलीस खंय रावल्या, DMC कडेन रावल्या. हांगा आमचे अशें एक पुलीस ना. ते पुलीस पयलीं येयल्ले पळय फस्टूच आमी गेल्ली तेन्ना आमच्या फुडल्यान दाखोवपाक लागून तेंच्यांनी क्रेनीन ती JCB येयली मिन्स तांकां खबर ना हांव आनी हो फाटल्यान येता म्हणून तेंच्यांनी ड्रायव्हराक खंय ड्रॉप केलो सकयल आनी ते पुलीस वचून DMC कडेन रावल्या. तांकां पळयलां आमी आनी हे सगळे बाउन्सर इल्ल्या जाग्याचेर वचून रावले. आमी गेले ते पळयलां आनी हेणी म्हाका ड्रॉप करून हांव घरा येयलो न्हू, परत आमी ना ते पळोवन तेंच्यांनी JCB परत तीच धाडली. तेन्ना ते पुलिसांक हांवें क्वेश्चन केलो, ही तीच न्हू, ते सांगता ना ही दुसरी म्हणून सांगता. आनी सेम क्रेन परत सकयल रावल्या तीच हांगा ड्रॉप करपाक तेंच्या. हेंकां घरांतले ना केले तेंचे तांकां दाखोवंक जाय आसलें घरान कोण रावना, आमी घर मोडलें. आनी तो प्रशांत देसायाच्या ऑपोजीट पार्टी तो डायरेक्ट फुड्यान तेणी सांगला, घर म्हाजें न्हू, आपल्या कडेन पेपर आहा, आपूण नोटीस कित्याक धाडूं, आपणें डायरेक्ट हात घातलो मानाय हाडून म्हणून. आनी पुलिसान कांयच एक्शन घेवंक ना, कांयच ना. हांव रडलां सारकें, कांयच म्हटल्यार कांयच एक्शन ना, म्हाका हेल्पूच ना. राती कडेन म्हाका 10:30 सुमार म्हाजो चेडो मेवळा, हांगा बसला थंय त्या झाडार आनी कडकडटा. वो संकेत कोकरे येयला, ते JCB कितें करीत म्हणून ती राखूंक रावला. प्रशांत देसाई येयला, थंय गाडयेन रावला, वचून 15-20 मिनटां रावला ना. एकल्यान कोणी ताका इचरोवंक ना तेचें स्टेटमेंट घेवंक ना, ताका इचरोवंक पासून ना, बाबा तूं खंय तुका खंय येयल्लो, कितें केलें, कांयच ना. दोगूय रावल्या आनी JCB घेतल्या, गाडयेन आपले गेले. कोणीनूच एक्शन घेवंक ना. तो कोकरे म्हाका सांगता वयताना, ना आतां तुका आपूण गॅरंटी दिता, ह्या फुडें आनी कांयच जावचें ना, कोण येवचें ना, लाग वाटेक म्हटलें हांगल्लो, म्हाका तुजी हेल्प नाका, तुवें पळय कितें केलां न्हू म्हाज्या वांगडा, पुरो म्हटलें. पुलिसा वयलो विश्वास गेलो म्हाजी. आतां म्हटलें भोंवताना म्हाका कोयते सूर्य घेवन वयचें पडटलें. फाल्यां सकाळीं तो कॉलेजीक वयतलो, ताका कितें जालें गेलें कोण पळयतलो, कोणा पुलिसांक उलो करून कितें फायदो ना. म्हटलें म्हाका ट्रस्ट ना तुमचें, चला हांगल्लें. आनी तेन्नाच्यान आयज पासून एक पुलीस येवंक ना, कॉन्स्टेबल येवंक ना, कोणूच येवंक ना पळोवंक हांगासर. आमी 3 दीस जाले आमी निदानार हाडचे. मोडलेले घर आहात, कितें म्हणून रावतले, कशी झेम पडटली. तो गो म्हाजो सीक आहा. कोर्टाक अजून ना घालूंक ना. म्हटल्यार एग्रीमेंट किशनाक खबर कॉल करूंक मातसो. हय रायबंदरसून ते येयल्ले फावटी आमी वयताली म्हणजे आमकां खबर नासली, तेंच्यांनी नांवार केलां. आमकां अंजूनसून नोटीस येयलो पळय न्हू, तुमकां रायबंदर हितून आपयला म्हणून थंयसर क्रायम ब्रांचार. थंयसर आमी गेली तेन्ना आमकां कळ्ळां की तेणी सेल्लीत केला आनी ते इकलां. आमकां कांयच खबर ना. अजून पासून हांचे पूजा शर्मा कोण ते पळोवंक ना, तोंड पासून दाखोवंक ना. Very sad situation where the house is being demolished without authority of law. First, हांव कितें सांगूंक सोदतां, assuming that the person, this Pooja Sharma, had bought this house, you have to evict somebody who's staying in that house by lawful means. You have to file a suit and you must get a declaration and you must get an eviction order. Without doing this, you can't take law in your hand and come and demolish any building, even if you have bought the plot, because you have to see what are the defense which the other person has, what rights or claims they are making. So if they are already in possession of this house, with all their documents, they are living here, I heard, for so many years, it cannot be possible that this house has been built just last night. I can understand a construction which is going on illegally. You can stop it. You can even demolish it.
A house which is standing there, which is a one-story, ground plus one-story house which is standing for so long, even if you have become a subsequent purchaser, you cannot take law in your hands and demolish it. First thing is, I came to know that she said that she had made a call to 108. And I believe, and I sincerely believe, that this demolition could not have happened without the handiwork of the police. I'm making this allegation because I have reason to believe, and I have certain evidence to believe, that there is a very high-ranking police officer who is involved in this arrangement for making this demolition. I'm making this charge, and I will ask the Chief Minister to constitute a special inquiry, a commission, headed by a retired High Court judge, with no police officers involved, because everybody will be under pressure or influence, because I want to unravel who is this man who has been behind this, and it should be out, and I will demand that this man should be relieved of that position. Since he belongs to an IPS cadre, I will tell you that he cannot be suspended by the government of Goa, because it is MHA which will suspend, but he should be relieved, because if you have such kind of persons sitting on the top in the police hierarchy, you can imagine what will happen below. And I sincerely believe that this is the handiwork of someone from inside. 108 call is gone. 108 call, they should have come here. If it was for them to go to the police station, there was no need of calling 108, they could have gone to the police station. First thing. Second thing, from the sequence you come to know, they are keeping them at the police station while operations are being done this side. She tells us about the JCB which was there, with police probably guarding that JCB. What were they doing there? And now they allow that JCB to come back. How did that JCB leave this premises? Why was that JCB not attached in the first place? When you have a suspicion, when you have an apprehension, I think the first thing you take them, take them, including the machinery brought, you have to bring it to the police station. You must conduct an inquiry. You may let them off after that, but you could not let it go. And then afterwards, from the sequence of events which I am hearing, I have this specific belief which is strengthening the foundation of what knowledge I have got, information I have got, that there is a handiwork of the police involved. I think the PI will have to explain. I think the DYSP will have to explain, because they are the ones in charge of this jurisdiction of this area, and how and whose calls they got. It will be proper to have a check on all the calls they have received, including of these high-level police officers. And also, I would like to make sure that the call between these police officers and this owner has to be monitored, including the call details of these bouncers and whoever came. And you said tig jana arrest kelat munni. So those people, these will show the chain and the link, how it is flowing to come to the mastermind of this thing. Otherwise, this police investigation will be a mockery, and they will protect their backside. They will want to protect every trace which they have done. They will try to close it and make sure that there will be no justice to the victims, but justice they will want to do for the police to run away from what they have done. So I will make this demand to the Chief Minister. This part you will have to proceed civilly for getting this. But as far as this is concerned, you are talking of law and order. You are doing some march there in Mapsa police station. You can't send one constable here. And what she says to us, now 3 days have passed. Panchanama pasun kya nainga? How can you have a house demolished and you are filing an FIR and no Panchanama done for 3 days? So that is also part of the investigation, because all the bouncers who came, who else were there, will for the police to find out. I also tell you one more thing, the police can zero down on who is present at this area, including you and me at this time. They can check up from the tower signals, from the mobile signals, who are in this area, and they can filter out who are the regular people and who are the other people. And then they can find out who was here and who could be the suspects in this place. I think the police need to activate this kind of a mechanism to find out. I don't have to give advice, but why I'm saying it, because they will not do it. And because they need to do it, I'm announcing it loudly that they should do it.
so that they can say, oh, it was not done. Tomorrow in the case, when the case goes to court and we ask them in cross-examination, no, that was not done, this was not done, so somebody gets acquitted. It can't be that. Because my charge is the police should also be booked for this destruction of this house, for this criminal act, because without their blessings it could not have been done. Who is the I won't name him. That's why I said there is a high ranking. I don't name, why don't you name him? because that's not proper to name. Let the police do the investigation and do it. But if you have सर दिस इज सध्याच कितें चल्लां तें पुलीस गुंडा राज्य गोंयांत चल्लां अशें तुमकां म्हणपाचें And this ना तुमकां Police failed, sir. Police failure ड्युटी करपाक आपली ते To protect the house. जाल्यार फेल जाले हांव फुड्यान रडटाले हांगा घर मोडटा या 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 रडटाले म्हाजे कोणी एक उतार आयकूंक ना. तूं पळय हांवें त्या दिसा म्हापशाचे व्हिडिओ काडला. म्हापशा बाजारान कोण ना राती. म्हापशा ते कोण सायडीन थिंग न्हिदून आशिल्ले ते दाणे मारून तांकां जागी कोताले इतलेंच. मागीर हांवें आयकलां आनीक एक हांव सांगू तुमकां की हांवें आयकलां मागीर पुलीस गेल्ले हिंगा ते अलंकार थिएटर थिंगा हय बरोबर आनी लोकांक धरले थिंगासोन वयले. तूं म्हाका एक सांग अलंकार थिएटरा बरोबर बरे फुडें लोक कितें आयिल्ले थिंगा ते जेवपा आयिल्ले कितें खावपा आयिल्ले थोडे ड्युटी करून आयिल्ले सगल्यांक वयले भितर पुलीस स्टेशनार ते कित्याक बसले थिंगा पिकनिकाक काय येयल्ले ते थिंगा मुवी दाखयतात. तुमी गाडे ते सगळे उक्ती दवरून दितात परमिशन आनी मागीर तुमी लोक येतात तेन्ना तूं मागीर तांकां दोतात आनी दाखयतात व्हडले 55 हिस्ट्री टिचर्स हो कितें क्रिमिनल्स अरेस्टेड ते केसो क्रिमिनल तूं आतां क्रिमिनल करूं वयता तेंचे. इज दीस करेक्ट? When you have to do your duty, you do it properly. If you can't do your duty, resign and go home or please quit and go. This is not the type of policing I'm thinking which should be done. Just to make headlines, ek dollo, that is not correct. You must arrest somebody who is actually involved in the matter, and I also will defend. If an innocent person is inside, I will defend to bring him out. But I don't want wrong people brought in just to cover up and then they get out. तर तुमकां अशें म्हणपाचें आसा की गोंयान लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाला. If you are looking at the situation everywhere in Goa, BJPचो आमदार मायकल लोबोच म्हणटा म्हाका कितें सर्टिफिकेट दिवपाक गरज आहा तेका आहा तो BJPन आहा जाल्यार सरकारा वांगडा आहा जाल्यार तेका भंय आसा जाल्यार लॉ ऑर्डर कॉलेप्स जावपाक तुमी चिंतात आमचे आनी तुमचे कितें जातलें. आनी सर आतां पावस येता कितें जाता आमी कशें कितें करपाचें आतां. So what follow-up will you take it going to the device P and No, I'm not going to devise P. I'm going to speak to the Chief Minister, being the Home Minister. And I believe that if he wants a fair investigation, he will definitely ask for a one-man commission. And he will definitely be open to this idea. If he wants to protect somebody, then he will not have it. Will you ask him or will you bring this up? I'm going to write it first. Assembly. I need to write first. I got to demand, and when the assembly comes, we will also move a motion there so that we can voice our concerns in the assembly. सर क्रायम इतकें आतां वाडला गोंयान तर आमचो CM सर म्हणटा अजून भिवपाची गरज ना अजून तो डायलॉग तो चालूच आहा. तुमी कितें म्हणटा हेचेर गरज आहा काय गरज ना? There is a saying, you better watch your steps, otherwise you will be in problem. एश कोन चलता हांवें गोंया तूं तेगे वाट चोयना जाल्यार तूंच कोणा पडटलो. सो आय बिलीव वन थिंग ते कितले सांगोत म्हण कितले रिपोर्ट दिले. आय विल टेल यू देर वॉज अ स्टेटमेंट आय हर्ड क्रायम रेट देंवला म्हण म्हापशा क्रायम रेट देंवला आनी देखून कितले भंय ना म्हणटात. क्रायम रेट देंवला जाल्यार कित्याक फ्लॅग मार्च केला? गरज नाशिल्ली. तूं वच आनी काश्मीरा वच थिंग फ्लॅग मार्च कर. You understanding what I'm saying? I mean Kashmir by this thing. But what I mean is जाग्याक thing problem आहा थिंगा तुम थिंग वसात and flag march करा. If you are saying your jurisdiction crime rate has dropped, then we are all happy. Don't do it. ते लोका फोटोवपाक. Yes. so you'll be helping in the civil matter also? No, I will not go. This will be a matter in the civil court. And I generally don't handle this kind of matters of filing and drafting. And
I don't mind helping if they want any help and to get necessary reliefs. And I also heard one sentence she said that she was called in Ribandar. Yeah, that's what I wanted to. I'm a little curious about that, but that I will get the information from her. Who could have called her from Ribandar? Could have been SIT, Special Investigation Team. Perhaps there is some fraudulent transaction in that. Looks like more like a land scam. Perhaps. Somebody else has Perhaps. Now, who has grabbed? I can't make a statement till I know the things. But if Ribandar people have called, because they have not. Tanisha, got a you sale were date. at the police station now. Palekar was talking to you, you know. Who was the gentleman talking to you there? At the police station? तो फ्रेंड माझा तो बाहेर सुरू उलयता He is not the guy in the land scam. तो फ्रेंड माझो तो फ्रेंड मेवळा म्हाका तो उलयता न्ही वचून अशें डेमोलेशन करपाचें आमी आयकलेलें उत्तर प्रदेशाक आयज ते गोंयान पावले आनी म्हाका दिसता हे BJPच्या सरकारानूच जाता आनी आयज दुखाची गजाल एक लोकल जेन्ना घर बांदता आनी एडमिनिस्ट्रेशन म्हाका दिसता पुलीस यंत्रणा आनी बाकीचे आयज एक्चुली पळोवंक गेल्यार डेप्युटी कलेक्टर येवंक जाय हांगा मामलेदार येवपाक जाय कित्याक हे कोणी तरी एटॅक करून हे केल्ले आसा तेचेर कांय इन्व्हेस्टिगेशन जावंक ना आनी मेन म्हणजे किडनॅप करून म्हणजे कितलो धाडस हो जाता पळय म्हाका दिसता आयज आसगांव आनी शिवोले शहरान स्पेशली आसगांव ज्या तरेन जाग्याचे माफिया हांगा आयल्यात आनी जी रेट वाडयल्या ऑलमोस्ट 1 लाख पर स्क्वेअर मिटर 1.5 लाख पर स्क्वेअर मिटर म्हाका दिसता आयज हे घर म्हटल्यार फाल्यां म्हाका दिसता आनी कोण रावतले पळय तेचेर खंय अटॅक करतले कोण थोडी घरां बंद आसा म्हण आयकता तेचेर अटॅक जातलो आयज आमी म्हापशानूय पळयता की ज्या तरेन गुंडगिरी वाडल्या बार्देजान तशी केन्नाच वाडोवना आयज आमी आयकूंक येता की टीव्हीचेर कोणी एक टुरिजमान आमच्या टॅक्सी भावाचेर अटॅक केलो त्या दिसा एक मर्डर जाली कोणाची तरी म्हणजे बाउन्सर हाडप आपले गुंडा कोण तरी तयार करा हांव ताका बाउन्सर म्हणिना गुंडा म्हणटा कित्याक बाउन्सर जे आसा ते बाउन्सर म्हणटा ते डिसिप्लीन हे करता जे गुंडा हाडटात पळय हे म्हाका दिसता आतां फुडें आमी खंय बिहार हितून वयतले काय कितें आनी हो सरकार जो आसा त्याची होम मिनिस्ट्री एकदम म्हाका दिसता कोलॅप्स जाल्लें आसा हांव मागता की आमचे सगळे जे ऑपोजिशन आसा तेंच्यांनी ह्या असेंब्लीक आवाज उठोवपाक जाय कारण हे जे घर पळयता म्हाका दिसता कितल्या वर्साचें आसतलें आनी डायरेक्ट JCB हाडप आनी मोडप म्हणजे कितें फाल्यां आमच्या घराचेर मारतले फाल्यां बाकीच्यांच्या घरांचेर येतले पण तेचेर खंय तरी एक तोडगा काडपाक जाय आनी फक्त गुमराह करपाक फाल तरी ते म्हाका दिसता बॅगर्सांचेर म्हापशा हे केला हेच्या पयलीं म्हापशान चोरी जाली बोडगेश्वराचें देवूळ लुटलें महालक्ष्मीचे आमचे लुटले देवळां ही वयतात लोकांची कितलीशीं फ्लॅटां हे खंय पुलीस यंत्रणा ना मागीर कितें फायदो पयलीं जेन्ना क्रायम वाडच्या पयलीं क्रायम हो कंट्रोल हाडूंक जाय आनी लोकांक आनी बाकीचे जे भायले कोण येतात पळय अशे गुंडा करपाक तांकां पुलिसांक तो भंय दिसना कित्याक तांच्या वांगडा कोण तरी आसा तांकां खबर आहा हे पुलीस खंय तरी कितें तरी सेटींग करून हे करपाक म्हणून हांव मागता की सरकार हेच्या बद्दल काँग्रेस पार्टी ही मोठो एक आंदोलन करपाची गरज आसा आनी आमी करतले ते पार्टीचे आयज तुमी पळयतले घर डेमोलिशन ही रावताले एक्चुअली 25 वर्सांचे वयर ही रावताले घरान पूण तांकां नोटीस न दिता एक घर डेमोलिश केले आयज हे आसगांव एक हे जावन पडला की हेच्याय पयलीं बाउन्सर येवन एका हॉटेलान ते लोकांक भायर काडले आनी खाली करपाक वयता तशेंच आनी एक घर आहा ते तशेंच पयलेच डेमोलिशन केलें विदाउट नोटीस म्हटल्यार तेंचे कितें कोर्ट मॅटर आसा जावं कितें आसता पण ते खंय तरी तेंचे स्टॉप जावन विदाउट हे करिनासता बाउन्सर हाडप आनी मोडप हे व्हेरी हे आसता कित्याक आयज आसगांव जे आसगांव आयज लोक भिवन भायर सरना कित्याक अशें की कोणाचें घर कोण डेमोलिश करीत काय म्हणून भियेता सो हे जावं उपना कित्याक आसगांव एक शांत एक हे आसा म्हळ्यार पीसफूल हे आसा पण हे कोण ना कोण हे बिल्डर लॉबी येता हे आनी सगळे खंय ना खंय त्रास करूंक वयता म्हणून हांव मागता की गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष दवरून हेचें खंय तरी सोल्युशन काडूंक जाय